GST 2.0 रिफॉर्म हे सरकाराची एक बोल्ड स्टेप आसा। तांणी ज्या तरेन हे हाडलां तातूंत कॉमन मनशाक दिलासो मेळटलो। आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी 15 ऑगस्टाक डिक्लेरेशन केल्लें की रोखडेंच एक रिफॉर्म येतलें, जाचे वरवीं सर्वसाधारण नागरीक जे आसा ते तांकां एक तरेचो दिलासो मेळटलो आनी तांकां खुबश्यो सवलती मेळटल्यो। तर त्यो सगळ्यो तांणी हे रिफॉर्मा मार्फत तांणी दिल्ल्यो आसा। सगळ्यान इम्पॉर्टंट म्हणजे हेल्थ इन्शुरन्सा वयलो तांणी GST 0% केल्लो आसा। खुबश्या वखदांचेर तांणी 5% केल्लो आसा, थोड्यांचेर 0% केल्लो आसा। त्याच्या भायर फूड प्रॉडक्ट्स जे पळय आमचे पॅकेज प्रॉडक्ट आसा तांचेरूय तांणी कमी केल्ले आसा। खरें म्हणचे जाल्यार तांणी 12% हो काडूनच उडयल्ल्या कारणान सगळे पळय जे 12% आशिल्ले ते 5%चेर आयिल्ले आसा। भुरग्यांची स्टेशनरी 0% जाल्ली आसा। कोणी आतां घर बांदतलो जाल्यार ताका शिमीट 10% सुमार कमी जाल्लें आसा। त्याच बरोबर आतां कोणी एक 2 व्हिलर घेवपाक सोदता ताका ती अफोर्डेबिलिटी जाल्ली आसा। 2 व्हिलर जर 4 व्हिलर घेतलो जाल्यार ताकाय ती एक अफोर्डेबिलिटी जाल्ली आसा। अशे तरेन चडशे सगळे पळय लग्जरी वस्तू आसा तांचेरूय तांणी कर सकयल हाडिल्लो आसा। आनी हाका लागून कितें जातलें तर डिमांड वाडटलो। डिमांड वाडल्या बरोबर मॅन्युफॅक्चरिंगाक एक तरेचो बूस्ट येतलो। मॅन्युफॅक्चरिंगाक बूस्ट जातकीर नवें इन्वेस्टमेंट येतलो। नवें इन्वेस्टमेंट येतकीर एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलो। एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातकीर ताजे बरोबर रेवेन्यू जनरेशन जातलो आनी चड लोकांच्या हातांत पयशे पावतले आनी गरिबी रेखेच्या सकयल जे लोक आसा ते वयर सरूंक हातूंतल्यान शकतले। तर हे सगळें पळयत जाल्यार सरकाराचो हो जो निर्णय आसा हो खरोच धाडसी आसा आनी कौतुकास्पद आसा। ग्लोबली हाका खूबच फायदो जातलो। कित्याक तर हे टॅक्स पळय तांणी आतां देंवयल्या न्ही, तर ताज्या खातीर जे पळय आमचे रेट देंवतले, स्पेशली TV जावं नाल्यार रेफ्रिजरेटर जावं गाडयो जावं, आनी भायल्या देशांतले येताले आनी आमचे कडेन कॉम्पीट करताले आनी आमी तांकां कॉम्पीट करूंक शकनाशिल्ले, ते आतां आमी कॉम्पीट करूंक शकतले। रेट कमी जाल्ल्या कारणान आमच्या रेट एक वेळ तांच्याकी सकयल सुद्दां वचूंक शकता आनी ताका लागून लोकल प्रॉडक्टाक आमचे डिमांड वाडूंक शकता आनी लोकल प्रॉडक्ट कॅन गो ग्लोबल. दॅट ऑल्सो वील बी पॉसिबिलिटी. थँक्यू.